Minister for the first time. I was new, I was fresh. I had only my father's experience as a kid when I realized that he had a heart attack. And your Rotarian sitting here, my good friend, he's sitting here, Mr. Naik. His brother is very close to me. He was also with me when we took my father to hospital early in the morning. So it's not म्हापश्याकडे बी आमचो संबंध, बार्देजान बी आमचो संबंध, पेडणे बी भरपूर संबंध. तुम्ही बरयल्यार जाता की आम्ही सेवा करपाक म्हणून आम्ही फुडें सरल्या आनी सेवा हे सरकार दितले आनी आमचे सगळे आमदार बिया यांचे माध्यमांतल्यान त्यांचे ओपिनियन घेवन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव परत एकदा आमचे जॉयंट सेक्रेटरीचे आभार व्यक्त करता की त्यांनी खुबशे गोष्टी मार्गार लायल्ले आसा. त्याच्या भायर आमचो डॉक्टर केदार रायकर, माझे डायरेक्टर रूपा, ती आयज रिटायर जावपाक सोदता. हांव सदां म्हणटा आनी टायम मातसो राव, आनी एक वर्स काड म्हणून. आतां कित्याक शी हॅज अ व्हेरी गुड टेम्परमेंट अँड शी व्हेरी सपोर्टिव्ह ऑफ वॉट वी वॉन्ट टू डू. आनी तुमी नर्सीस बरें काम करता म्हणून तुमकां आयज म्हाका दिसता ह्या प्लॅटफॉर्माचेर सांगपाची गरज आसली. आमचे फिजिओथेरपिस्ट बरें काम करता, लॅब टेक्निशियन बरें काम करता. आय थिंक वी शूड हॅव अ अप्लॉज फॉर ऑल द स्टाफ ऑफ द नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एंड डॉक्टर्स हू आर प्रेझेंट हियर टुडे. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस टू अप्रिशिएट द वर्क दॅट वी डू. मेनी टायम्स केन्नाय तुमकां दिसतलें की कोणी तापलो, कोणी कितें म्हटलें, केन्ना केन्ना ते सेल्फलेस आसता. आयज तुम्ही तुमच्या मनांतल्यान कोविडान जे कितें केलें लोक विसरलो. कोविडान तुम्ही घरा वचूंक शकले ना म्हणून लोक विसरलो. आयज तुमकां हॉटेलान आमी दवरलेले ते बी लोक विसरतात. आनी म्हणून कोविड कितें आशिल्लें आमकां कोणाकूच खबर नाशिल्ली. म्हाका एकट्याक खबर आशिल्लें आनी आमच्या डॉक्टरांक खबर आशिल्लें. आनी म्हणून आमी आयज तुमचे जे काम तुम्ही करता ते खरेंच एप्रिशिएट आमकां करपाक जाय. क्लिनिंगाचो स्टाफ आसलो तरी बी ताका करपाक जाय. एमटीएसाक अप्रिशिएट करपाक जाय. आमचो पुराय स्टाफ जो आहा तुम्ही बरें काम करता तशेंच काम करून मोटिवेटेड रावपाची गरज आहा. आनी मोटिवेटेड रावल्यार तुम्ही आनी सेवा आनी पेशंटाक बरो पैकी ट्रिटमेंट तुम्ही दिवंक शकतले. चड आनी वेळ न घेता परत एकदा आमचे रोटरी क्लब ऑफ पॅन्जिम एंड रिव्हिएरा वूड लायक टू थँक ईच वन ऑफ यू. आयज भाशणाच्या माध्यमांतल्यान डॉक्टर मडकयकरान आपल्या घरातले आपले विशय त्यांनी मांडलो की कॅन्सराचे पेशंटाचे कितें आसता, आपल्या घरांत पेशंट आसता. डॉक्टर मॅडम तन्वीन सांगले, हांवें म्हाजें सांगलें की म्हाजे स्वताचे आय कॅन्सर हा आनी ते कॅन्सराचे तो पूर्ण प्रवास. आनी तुमकां मुद्दम सांगता की अनुपमा बोरकर म्हाज्या वांगडा कंटिन्यूस आहा. तिका पयले आमी मुंबय गेल्ले तेन्ना आमी आतां उलोवन आतां 3.5 वर्सां जावपाक आयली. आनी हांवें तेन्ना डॉक्टरान सांगलेलें की 2 म्हयने वयर ती उरोवंक शकना. पूण कितें तरी देव म्हणटा तो कितें तरी आसा. एक देवाची शक्ती म्हणटा ते कितें तरी आसताच. आनी म्हाका तरी दिसता की देव आसल्यार सगळे गोष्टी आमी खंयचोय धर्माचो देव आसूं. हांव अजमेर शरीफ बी वयता, हांव देवळान बी वयता आनी सेंट एंटनीच्या चॅपलान बी वयता. म्हाका सगळे देव समान, म्हाका सगळे लागता आनी हांव करता. हांव केन्ना खंयच्या धर्मान मतभेद करपाचो हांव केन्ना प्रयत्न करूंक ना. पूण सगळ्या धर्माक बरोबर घेवन वचपाचो प्रयत्न आमी सदैव करपाक जाय. देवाचो आशिर्वाद आसल्यार आमी खुबशे गोष्टी आमी करूं शकता. आयज रोटरी क्लबाक हांव मुद्दम विनंती परत एकदा करता की आमी एक सॉफ्ट एमओयू जर केल्यार मागीर परत एकदा गव्हर्मेंट कडेन येवपाची गरज ना. तांकां कितें आहा तांकां एक कॉम्प्रिहेन्सिव्ह प्लॅन जेन्ना ते असोसिएट जावपाक पळयता नाजाल्यार परत एकदा गव्हर्मेंट अप्रुवल मागीर गव्हर्मेंटान ठरवप तें मातशें कमी जाल्यार म्हाका दिसता एक वेगळे तरेचें एक सेटअप त्या माध्यमांतल्यान वी कॅन बी कंटिन्युअसली असोसिएटेड विथ द रोटरी अँड कंटिन्युअसली हॅव यू एज आवर सपोर्ट सिस्टम अँड इन आवर इकोसिस्टम. आनी त्याच बरोबर हे होम केअर्सचे हांवें जे सांगलां तुमचे कितें सजेशन असल्यार डॉक्टर आयरा कडेन तुमी धाडून दिवचे, आमचे कडेन धाडून दिवचे. म्हणजे आमी ते आनी ट्वीक करून बऱ्यापैकी आमी ते फुडें व्हरूंक शकतले. चड आनी वेळ घेना. मंत्र्याचें भाशण म्हणटा ते सगळ्यांक वाज येता. पूण हांवें तुमकां कांय गोश्टी सांगल्या ते म्हाज्या जिवनांत कितें जाल्या. आयज डॉक्टर कितें करता हे केन्ना एक 15-20 मिनटां काय अर्देवर अप्रिशिएट करपाची गरज आहा. आनी म्हणून आयज म्हाका ठरयलें की आयजच्या दिसा आमी ते अप्रिशिएट करपाक जाय. हे तुमी सेल्फलेस जे काम करता ते चालूच दवरा. आनी हांव तुमकां सांगता की हो सरकार जो आसा हो सरकार कंटिन्युअसली तुमच्या वांगडा आसतलो. हे सरकाराचे वेगवेगळ्याचे मनान जे कितें आसा आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचारधारा घेवन आमी फुडें सरल्या आनी हे सरकार तुमच्या खातीर आसतलें सदां. आनी म्हणून प्रत्येकाच्या जिवनान वेगळ्या तरेचें परिवर्तन हाडपाक म्हणून आमी काम करता. आनी तुमी बी कितलेय लोकांच्या जिवनान परिवर्तन केल्लें आसा. आयज डे केअर सेंटरान आयज एक ल्हान एक यंग यूथ भुरग्याक घेवन तो आयज ट्रिटमेंटाक आयला. आयज तुमी पळयल्यार खंय ना खंय तें दुखता की बाबा एक यंग एजान बी मनशाक जर कॅन्सर जाल्यार ताका ट्रिटमेंट वेगळ्या तरेन दिवचें पडटा. ल्हान भुरग्यांचे हांवें पळयल्या आमी धाडटा सगळे कडेन जेन्ना कॅन्सर तांकां जाता काय डिटेक्ट जाता काय हार्टाचो इश्यू येता हे सगळ्या गोष्टी वेगळ्या तरेन आमी करपाचो. सोंपें ना तें. हांवें जें सांगलां आयज आमचे कडेन एक रॉकस्टार आहा आमचो जॉयंट सेक्रेटरी फायनान्स
आनी आमचो आयज त्याच बरोबर केदार हा ही पुराय टीम जे आहा आयज जॉयंट सेक्रेटरी ताका आहा ताका कळटा की बाबा आपल्याक ह्यो गोष्टी आमकां करपाक जाय 10 गोष्टी पॉइंट आउट केल्यार 10 गोष्टी जावचे ना त्याच्यातल्यान तुका 10 गोष्टीचे 3 गोष्टी आयडेंटिफाय करचे पडटा की गोंयचे लोकांचे जीवन सुरक्षीत दवरपाक जाय जाल्यार आमकां कसले पावलां आमकां घेवपाक जाय इतलें सांगून आयज सगळे डॉक्टर फिजिओथेरपिस्ट आमचे सुषमा ते स्मायल करीत आहा इतले तिका हांवें केन्ना प्रेस करूं ना ते आतां करचे पडले आतां प्रेस आनी तेणें बरें काम केल्लें आसा आनी त्याच बरोबर 108 ची कल्पना एक गरोदर महिला जेन्ना घरा कडल्यान गांवांत वचपाचें तेका ठरयलें तेका लेबर जालें ते वचूंक जाय मोटरसायकल आहा काय आपल्या घरा कडेन पयशे आहा काय शेजारी कडेन गाडी आहा ही परिस्थिती गोंया राज्यान आशिल्ली तें परिवर्तन हांव करूं शकलो त्या टायमार म्हणून खंय तरी म्हाका बी कितें तरी मातशें बरें लागता जिवनांत की बाबा आपूण कितें करूंक शकलो ह्या क्षेत्रांत आयजच्या दिसा तुमकां सगळ्यांक हांव बेस्ट विशीस म्हणटा आयज तुमच्या जिवनांत एक वेगळे तरेचे सक्सेस उदरगत बऱ्यापैकी तुमच्या घरांतले लोक त्यांचे आरोग्य बरें आसचें आनी हे गोवा सरकार जे आसा जे आमचे मुख्यमंत्री नेतृत्व करता आनी आमचे देशाचे प्रधानमंत्री देशाचे सरकाराचे नेतृत्व करता ते तुमच्या जिवनांत एक वेगळे तरेचे परिवर्तन ह्या आरोग्य क्षेत्रांत हाडपाचो तांचो प्रयत्न आसतलो आनी हांव परत एकदां मागता जे रिटायर्ड आमचे डायरेक्टर आयरा की तिचं ते एक स्वप्न आशिल्लें की नॉर्थ गोंय साऊथ गोवान आमी एक तेणें साऊथ गोवाचें काम बरें केलां तेणें तें आख्खें गोंयांत आमकां ह्या 4 म्हयने भितर जे कोण एलायड सायन्साचे भुरगे आहा आनी जे कितें कोण फिजिओथेरपी आहा कोण स्पीच थेरपिस्ट आहा हांकां ऑन बोर्ड केल्यार प्रत्येकाक जॉब आमी दिवंक शकतले प्रत्येकाक ऑन बोर्ड केल्यार आमी योग्य तरेन गोंयचे जनतेचे घरा कडेन वचून योग्य तरेची आरोग्य सेवा दिवपाक म्हणून हांव मंत्री जाल्लो आसा जर हांव तें करूंक शकलो ना म्हाका मंत्रीपदाची गरज ना इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता देव बरें करूं